सध्या चवथ लागीं पाविल्ली आसा आनी सगळ्या कडेन वारो आसा की साखर वाडल्या म्हणून एक म्हयन्या पयलीं कशें आशिल्लें सर? हय साखर वाडल्या. एका म्हयन्या पयलीं अरावंड 45 रुपीज आसली साखर. आतां ती आतां सध्या 65चेर पावल्या, म्हणजे ऑलमोस्ट 20 रुपीज वाडलेले आसा. थोडे शॉप 70 विकता, 75 विकता. ना इतकी वाडलेली ना, पण 65 थोडे उमर्स ते बेश्टे लोक 70 जाले 80 जाले बेश्टे लोकांक भिवपाची अशी व्हडलें हें काय ना. पूण आतां 65 जाले आनी मातशें आतां रिवर्स जाता. रिवर्स जाता. हय, तुमच्या शॉपाचें नांव कितें म्हटलें? म्हाजें शॉपाचें NS मांद्रेकर. हां, NS मांद्रेकर हे पणजे म्युनिसिपल मार्केटार शॉप आहा. सगळे जो 70-75 म्हणटात तितले ना, हांगा 65 रुपीजान साखर मेळटा ह्या उडाक. हे जर साखर वाडल्या कारणात हे मिठाई बीन सगळे वाडटा बीन अशें कितें? मिठाई हय, सगळ्या मिठाईन साखर वयतात न्हू. हय. साखर जायूच म्हणून मिठाई सुद्दां ह्या वर्सा वाडटली, मातशी जर वाडटलीच. कित्याक सांग, मेन प्रॉडक्ट म्हणजे मिठाईन साखरेचो आसता. आनी सेकंड थिंग म्हणजे साखर वाडल्या कारणान गोडूय आमचे वाडलेले आसा. गोडी वाडल्या. हय, गोड आदी 60 रुपीज किलो आसले, हय. ते आतां 75-80 रुपीज किलाचेर पावलेले आसा. म्हणजे उसा पासूनच साखर आनी गोड करता न्हू. ऊस शॉर्टेज आसा म्हणून ते सगळे हे नाटक जाल्या. शॉर्टेजा खातीर हे जाय. हय, ते आतां ते पेट्रोल करपाक वयता न्हू, हां, ते कितें म्हणटा E20, त्या खातीर ते रॉ मटेरियल शुगर केन शुगर. म्हणून ते म्हारग जाल्ले आसा. म्हारगाय वाडल्या कारणान कितें सेल्सान कितें हे पडलेले कस्टमर येवपाचे कमी जाल्या? ऑफकोर्स सेल्स खूब कमी जाल्ले आसा. लोक आतां चड व्हरताले ते थोडे व्हरोंक लागल्या, कित्याक सगळ्यांचे बजेट हाडलेले आसा. आनी फुडें चवथ आसल्या कारणान लोकांकूय म्हणजे कितें सारकें पावल घालूंक जाय, म्हणजे खंयच्या खंय कितें घेयना. लोक पयशे सेव करता चवथी खातीर. आनी आमच्या गोंयकारांचो चवथ म्हणल्यार व्हडलो सिजन. हय. आं गोंयांत तरी व्हडलो. हय. आनी तुमी जे स्टॉक पयलीं हाडून दवरताले ते स्टॉक पयलीं भशेन हाडटा काय ह्या फावट कमी हाडल्यात म्हारगाय वाडल्या कारण? ना, मार्केट आमी कमी हाडल्या, चड हाडूंक ना, नॉर्मल हाडल्या. कित्याक सांग, हाडूंक गेले जाल्यार भांडवळूय आतां खूब जाय पडटा न्हू आमकां. कित्याक सांग, आतां एकूच आयटम आतां एक 10 किलो, एक 100 किलो समज साखर हाडटाली ती आतां त्याच पयशान आतां 50 किलो येता. म्हणजे आनी ते भांडवल चड जाय पडल्या कारण तितके कॅश फ्लो आमचे कडेन नासता. हे आतां तुमच्या बाजारांत तुमी होलसेली दिता, बारीक बारीक जे रिटेलर येता शॉपकार गांवांतले बीन, म्हणजे ते तुमचे कडेन 65 व्हरता काय आनीक कमी करून दिता? ना, आमी तांकां आनीक कमी दिता. आतां होलसेल रेट आसा अरावंड 60-62 आसा. मागीर तांकां 63 बीन अशें दिता. मागीर आमी 62 आमी 1 रुपया दवरून मागीर ते मागीर विकता 68-65. कशें गिरायक आसा त्या प्रमाणे ते विकता ते. त्यांच्या प्रमाणे विकता. ओके. तुमी चवथेक कितें तयारी केल्या? तुमी साखर कमी यूज करतले काय नॉर्मली काय करतले? ना, आतां चवथीक अशी साखर कमीच यूज करपाची. अशी साखर जिवाकूय बरी न्हू. हां. त्या खातीर कमीच खावपाची साखर. हे म्हारगाय वाडल्या कारणान खंय तरी लोक शुगर कमी यूज करून हेल्थाक बी बरें यूज हय, तेच म्हणजे एक्च्युअली कितें सगळें शुगर आतां तेल आतां मातशें इन्क्रीज जावंक लागल्या. मातशें स्टडी आसले फाटल्या दिसांनी, आतां परत आतां वाडूंक लागल्या तेल. रेट वाडल्या. रेट वाडल्या. कित्याक सांग, आतां फुडें सीजन आसा आनी चवथ म्हणल्यार तेल जावं नेवऱ्यो काडपाक सगळे काडपाक महाराष्ट्र आनी गोवा सारक्या स्टेटीनी तर तेल चडूच लागतली. म्हणजे हे चवथ आमी पळोवंक शकता की सगळ्याच रितीन वाडलेल्या, फक्त साखर म्हणून न्ही. गोड वाडल्या, तेल वाडटा. हय, ह्या चवथीक आतां कितें हरशीं केन्नाच साखर वाडनासलेली. हां. आनी ह्याच चवथीक आतां साखर वाडलेली आसा. त्या खातीर म्हणजे रॉ मटेरियल ना म्हणून त्या खातीर वाडल्या ती. आतां तरी पूण आतां हांवें पेपरार वाचलेलें आनी ती गव्हर्मेंट दिसता चायनांतल्यान इम्पोर्ट करपाची आसता. तुजें नांव कितें? सचिन गांवस, सचिन वाघ. तुजें नांव? वाळपय. आतां जे साखर वाडल्या म्हणटा पळय तेंच्यान कितें फरक पडटले? हय, चवथ लागीं पावले आनी सगळे वाडल्या. गोडे वाडल्या, साखरे वाडल्या, तेच्या खातीर आनी सगळे वाडत सगळे वाडत म्हारगाय जायत येयला. आनी आमी कशें वयतले? चवथ कशें वयतले आतां? मातशे त्रास म्हणटा तुमी. मातशे त्रास जाता. म्हारगाय म्हारगाय चड जाल्ली आसा. कितले अशे साखर कितले सदांच जाय पडटा. सदांच जाय पडटले. सदां सदां यूज जाता. चवथीक म्हणटकच चड वयतली. ह्या फावट मातशें कमी कमी वापरपाचें तितूंतल्यान. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today.
7720047279. Apply today at EDC to grow your business.